पहिले जिनो प्रुडंट T20 कपाची आयतारा दनपारा तेडा कृष्णा कंस्ट्रक्शन संडे चॅम्प्स आड नित्यानंद स्पोर्ट्स क्लब फायनल जातली. जिसे अकादमीच्या परवरे ग्राउंडार ही मॅच जातली. मॅच प्रुडंट टीव्ही चॅनलार लायव्ह पळोवंक मेळटली. कृष्णा कंस्ट्रक्शन संडे चॅम्प्सान खडेघाट डेम्पो ज्युनियर्साक हरयले, जाल्यार नित्यानंद स्पोर्ट्स क्लबान गुमटेश्वराक कांय कशे हरयले. संडे चॅम्प्सा कडेन अमोक देसाय, हर्षद गडेकार, राहुल केणी सारकिल्ले रणजी प्लेयर आसात. तांचो कॅप्टन आदलो रणजी प्लेयर साहिल धुरी कडेन खूब अणभव आसा. ऑलराउंडर आशिल्लो हो प्लेयर खंयचेय परिस्थितीत मॅच फिरोवपाची तांक दवरून आसा. बॅटिंगेन अमोक देसाया बरोबर ईशान गडेकारान पेजात स्टार्ट दिवपाचें काम केलें जाल्यार नित्यानंदाक संडे चॅम्प्स जड थारूंक शकता. दुसरे वटेन नित्यानंदा कडेन सुमिरण आमोणकरा सारको कुशळ रणजी प्लेयर आसा. तशेंच तांची मिडल ऑर्डर बऱ्यापैकी बॅट्समॅनांनी भरिल्ली आसा. बॉलिंगेत कॅप्टन सागर गोसावी बरोच फॉर्मान आसा आनी हेर बॉलर बरी लायन एंड लेंथ घालपाचें काम करतात. आतां फायनलीत संडे चॅम्प्साचे पेजात बॅट्समॅनांक नित्यानंदाचे बॉलर चॅलेंज दिवंक शकता काय ना हे आयतारा दनपारा कळटलें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पहिले वेदांता JFA वुमन्स फुटबॉल लीगाची फायनल पेंजिम डॉल्फिन्स आड सांताक्रूज कावेलो सिम्स मजगती धुळेर स्टेडियमार सांजे 37 वरांचेर जातली. ही मॅच प्रुडंट टीव्ही चॅनलार लायव्ह पळोवंक मेळटली. सेमी फायनलीत पेंजिम डॉल्फिन्सान आल्बर्ट्स प्रिन्सेसाक जाल्यार SCG सौजान फ्लेमिंग ओरांजाक 3-1 गोलान डबल लेगांत हरयल्ले. डॉल्फिन्सान लीग राउंडात एकूय मॅच हर नासतना वेदांता फुटबॉल लीगात इतिहास घडयला. आता ती जैतिवंत जाता जाल्यार हो रिकॉर्ड आनीक अजरामर जातलो हातूंत दुबाव ना. पूण ही गजाल इतली सोपी जावची ना, कारण सौज पंगडांत बऱ्यापैकी झूंज दिवपी प्लेयर आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. 19वी कॅडेट आणि सब ज्युनियर राष्ट्रीय टेबल टेनिस सर्त श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान चालू आसा. गोयच्या कॅडेट प्लेयरांनी ह्या सर्तीत आतामेरेन बरी कामगिरी केल्या. पळयात शेनवारा जाल्ल्या गेमीची कांय खिणचित्रां. हे बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करात. नमस्कार.